गोंय हे पर्यटन थळ आशिल्ल्या कारणान व्हडा प्रमाणात पर्यटक गोंयच्या दौऱ्यार येतात. राती 10 वरां उपरांत हॉटेलां, रेस्टॉरंट आनी म्युझिक बंद केलें जाल्यार हॉटेल दुनियांक व्हड लुकसाण जातलें. देखून गोंयच्या पारंपारीक लग्न आनी क्रिसमस कार्यावळी वेळार रातच्या 11 वरां मेरेन संगीत लावपाक दिवचे अशी मागणी केळशीचो हॉटेल वेवसायीक डिक्सन वाझान केल्या. उच्च न्यायालयान रातच्या वेळार लावड म्युझिक लावपाक बंदी घाल्या हाची म्हायती दिवपा खातीर मंगळारा दक्षिण गोंयच्या जिल्लोधिकाऱ्यांनी एअर डान्स फ्लोरचे धनी आनी हॉटेलवाल्यांची बसका घेतली. आयज मिटींग आसली हॉटेल ओनर्स आनी जे वेन्यू ओनर्स डिप्युटी कलेक्टरान रिगार्डिंग द हायकोर्ट ऑर्डर ताणें मिटींग मागली आनी द मिटींग इज रिगार्डिंग टू अवेअर एवरीबडी अबाउट द सावंड एक्ट आनी तेचे ते 10 पर्यंत. वॉट आय सेड टू देम इज सी हायकोर्ट इज फायन, द ऑर्डर इज देर, बट दॅट हॅज टू बी अमेंडेड. आमचें गोंय इज डिफरंट. टुडे ट्युरिजम इज द ओनली सोर्स. आयज तरी तुमी म्युझीक तरी 10 बंद करतले. तूं म्हाका सांग, हॉटेल चलपा नाय, रेस्टॉरंट चलपा नाय, केटरिंग चलपा नाय, बँड आहाय ते बँडातूय चलपा नाय, MC चलपा नाय तुगेले. इट विल बी अ व्हेरी बिग सिरियस कन्सर्न फॉर ट्युरिजम. सो आमी कितें करपा जाय? वॉट आय अपीलिंग टू ऑल द 40 MLAs टू डू द अमेंड एक्ट. The MLAs is the key. Only High Court will not listen because there is a law there. But आमचे तरी MLA 40 तरी सरकारान तरी हे आमचे गोंयच्या लोकांचे पोटा पासत तरी कितें केलें जाल्यार ताका सोल्युशन आहा. ते हिंगा तिका उलोवन जावपा ना. द ऑल कन्सर्न पीपल बिकॉज इट इज सेल्फ एम्प्लॉयमेंट. बँड आहाय ते आपणागे पोट भरताय, MC पोट भरताय, केटरिंग वाल भरताय. तेंचे सकयल कितले लोक आसता? भाजीवाला आहा, तांतयाकार आहा, चिकनवाला आहा, मटनकार आहा, डेकोरेटर वाला आहा. सो दीस इज सेल्फ एम्प्लॉयमेंट. सो गव्हर्मेंटान तेजेर सारकी लक्ष दिवपा जाय, सिरियस, नॉट वेस्ट टायम, अँड फायल एन अमेंडमेंट. आनी आमचे 40 MLA आहाय न्हू, तेंच्यांनी करूं जाता. बाबा तुमी एटलीस्ट 11 o'clock तरी दियाय. आमची काजरां आहाय. सो काजार म्हणटी आमगेले ट्रेडिशनल. आतां तूं म्हणटाय एम्प्लिफायरांक सगळे तुमी परमिशन घेवपा जाय. आतां आमच्या क्रिसमसा प्रोग्राम आहाय, आमचो तियात्र आहाय, नाटक आसताय, तुगेली कॅरल सिंगींग आहा, तुगे 1 act प्ले आहा, ताजे चर्चाचे प्रोग्राम आहा. तेंक तरी म्युझीक तर परमिशन घेवपा लागले जाल्यार उल कितें आतां? So I think the government must come very seriously, do not waste of time, and help all of us to help make sure that tourism is safe.